सबार तेंपा पयलें हांव ह्या भावा सतीश कुमाराची शिकोवण आयकोन आसलो. ताजे एका शिकोवणेन ताणें सांगिल्लें म्हज्या उडासकांनी की आसा. ताका दोग पूत आसात. त्या दोगांय पुतांक स्कुलांत एडमिशन जाल्ल्या वेळार टिचरीन सवाल केल्लें की तांकां, तुमी कोणा बरी जावंक सोदतात म्हणून. आनी ह्या भुरग्यांनी दिल्ली जाप, आमी आमच्या डॅडी बरी जावंक सोदता म्हणून. तांचो डॅडी कितें करता? देवाचे उतार परगट करता देखून आमी आमच्या डॅडी बरी जावंक सोदता म्हणाले. आनी आतां तेंच काम करनासत ताज्या बापाय सांगात. पूण तांणी तशें सांगलें म्हूण तुमी तशें सांगा नाकात. महात्मे सांव पावली सांगता कोरिंथांत बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 11:1 कितें सांगता? देखून जशे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव हांव करता क्रिस्ताचो पाटलाव करता, तशे तुमी म्हजो पाटलाव देखून करा. तुम्ही म्हजो पाटलाव करा. आतां सांव पावलो संपूर्ण तरेन क्रिस्ता बरी जाला गी. संपूर्ण तरेन क्रिस्ता बरी जाल्या तो. देखून हांव तुमकां सांगता, ताणें सांगलां जाल्यार आमी ताचो पाटलाव करचो नाका. पाटलाव धरा आमी जेजूचे, पाटलाव धरा आमी जेजूचे, घेवन कोरीस आमचे सांतीपणाचे, पाटलाव धरा आमी जेजूचे. आमी पाटलाव करया जेजूचो. आमी जावं कशी वरया जेजू बरी. कित्याक आयच्या उतरांत तें तुमकां समजतलें, तो मात्र संपूर्ण, तो बापा बरी संपूर्ण परिपूर्ण. आनी कोणी बापा बरी पुता बरी संपूर्ण ना ह्या संवसारांत. कित्याक देवाचें उतार सांगता कोलोसांकारांक बरोवन 19 Colossians chapter 1 and verse 19. देवाचीच कुशी अशी जाली, देवाचीच म्हणजे बापाची तर कुशी अशी जावन आसली की ताचे थंय आपणाची सगळी ताचे थंय संपूर्णता, म्हणजे जेजू थंय आपणाची सगळी सगळी संपूर्णता संपूर्णता बिडार करून आसची. तरी बापाची संपूर्णता कोणा थंय आसा? केवळ जेजू थंय आसा. परत कोलोसांकारांक बरोवन सांव पावल सांगता 2 आनी ओल्ड न्हू Colossians chapter 2 verse 9. कित्याक ताचे थंय मात्र ओनली इन जीसस सगळी दैविक संपूर्णता, सगळी दैविक बापाची संपूर्णता साक्षात्तरान इक्वल टू द फादर. बापा सवे समासम साक्षात्तरान बिडार करता. कोणा ते? केवळ जेजू ते. कोण वडोली भावान सांगले न्ही, आमी दाखले दिता पावलूसो, दाविदासो, सावलासो आनी कोणासो, मरियसो, मार्तासो आनी कोणासो, ते दाखले आमी काय दाखल्या मात दिता वय मू. पूण हांगासर मुखार कोणाक दवरला आमी? आमी कोणाक दवरीचे? केवळ जेजू.